नमस्कार. प्राईम टीव्हीच्या कोकणी खबराचित्रांत मायमोगाचो येवकार. हांव संदीप बेळगांवकार. सुरवेक मुखेल खबरो. अंदूच्या जात्रेत खाजे स्टॉल लावपाक सुवात मेळटली अशें मुख्यमंत्र्यान आश्वासन दिल्लें. पूण कांय तांत्रीक प्रश्नांक लागून उत्तर गोंय जिल्लो प्रशासनान ही मागणी न्हयकारली. हाका लागून खाजे विक्रेत्यां मदीं नाराजी. कानोळे पे पार्किंग निविदा प्रक्रियेक थाळ्यांचो विरोध. निविदा प्रक्रियेत 2 वर्सांचो अनुभव सक्तीचे अटीचेर थळाव्या लोकांनी घातलो बोवाळ. ही अट अन्यायकारक आसा असो आरोप करून कोर्टात वचपाची तयारी. मिराबागच्या आंदोलनकर्त्यांनी आपले शौर्य दाखवून सरकाराक हो प्रकल्प रद्द करपाक लायल्या बद्दल विजय सरदेसायाची परबी. आणि आता खबरो विस्तारान. उत्तर गोंय जिल्लो प्रशासन आणि देवस्थान समितीन अंदूच्या शिरगांव जात्रेक खंयचेच दुकानांक परवानगी दिवचे ना असो निर्णय घेतिल्ल्यान खाजे विक्रेत्यां मदीं खर तिडक उक्तायल्या. ह्या निर्णयाक विरोध करून तांणी सांगलें की जात्रा वेळार जाल्ली भगदाडची घडणूक खरेंच दुख्खाची आशिल्ली, पूण खाजे विक्रेत्यांचो हे घडणुकेंत प्रत्यक्ष वा अप्रत्यक्ष वांटो नाशिल्लो तरी लेगीत तांकां अन्यायपूर्वक ख्यास्त कित्याक असो प्रश्न केला. ऑल गोवा खाजे ऑनर्स असोसिएशनाचे अध्यक्ष राजाराम चर्णेकर हांणी पत्रकार परिशदे वेळार आपली नाराजी उक्तायली. ह्या संबंधी तांणी मुख्यमंत्र्याची भेट घेतिल्ली. अंदूच्या जात्रेत खाजे स्टॉल लावपाक सुवात मेळटली अशें मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांणी तांकां आश्वासन दिल्लें. पूण कांय तांत्रीक प्रश्नांक लागून उत्तर गोंय जिल्लो प्रशासनान ही मागणी न्हयकारली आनी अंदू जात्रेत दुकानांक परवानगी दिवचे ना अशें स्पश्ट केलें. तो मेन मुद्दो जो आसा तो शिरगांव जात्रा. शिरगांव जात्राक जे पळोवन कितें घडलें तें खरेंच दुर्दैवी आशिल्लें आनी तितून 7 लोकांचो मृत्यू जालो आनी ते वायट एक गजाल घडली. तेजे खातीर गव्हर्मेंटान भरपूरशे अंदू मेजर्स घेतले आनी तितून एक मेजर म्हणजे एक सुद्दां थंयसर अंदू स्टॉल आसचो जात्रेक एक सुद्दां स्टॉल घालपाचें ना अशें तेंच्यांनी ठरयलां आनी त्या खातीर आमी पत्रकार परिशद घेतल्या. हेच्या पयलीं आमी एक मेमोरंडम आमचे चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत हांकां दिल्ले आनी तेंच्यांनी आमकां आस्वस्थ केल्लें की आमी थोडे जागे आयडेंटिफाय करतले आनी त्या जाग्यांनी तुमकां खाजेचें मांड घालपाक दितले. खाजें हे गोंयची दायज आनी जात्रा म्हटली खाजें येतात प्रकार. ह्या आमच्या जे धंदो जो आसा आमच्या पिळजात धंदो आसा आनी अशें म्हटलें जाता की आमी ह्या धंद्याचेरूच वयर सरलेले आसा आनी सगळे लोक खुबशे खाजेकार आसा ते तेजेर पोट भरता. आनी शिरवली जात्रा जी आसा ती मेन जात्रा, सगळ्यांत व्हडली जात्रा आमची आनी तीच जात्रेक आमचे जर अशें जालें जाल्यार आमच्या सगळ्या पोटाचेरूच हो एक हाळो येतलो आनी आमचें उत्पन्न जें आसा जें कितें आमी जोडटा तें आमचें सगळें बंद जातलें अशें आमकां दिसता. म्हणून आमी ही एक पत्रकार परिशद आफोवन दिता की लोकांक कळपाक जाय की खाजेकारांक आनी खंयच्याच स्टॉलाक म्हणून दिवचें ना अशें आयकलेलें आसा आनी तेजो आमी एक तुमकां सगळ्या गव्हर्मेंटाक आनी त्या कमिटीक रिक्वेस्ट करपाक ही पत्रकार परिशद घेतलेली आसा कळ्ळें. आनी म्हणून सगळ्यांक एक तुमकां एक रिक्वेस्ट की तुमी गव्हर्मेंटाक ह्या खाज्याचें इम्पॉर्टन्स फुडें व्हरचें आनी आमकां ते स्टॉल घालपाक दिवपाचें. ही कुटुंबां पिळग्यान पिळग्यांनी खाजे वेवसायांत गुंतल्यात आनी आपले उदरनिर्वाहाक पुरायपणान ताचेर आदारून आसात. शिरगांव जात्रा वेळार गोंयभरांतल्यान सुमार 50 ते 60 खाजे विक्रेत्यांनी आपले स्टॉल उबारून वट्ट सुमार 4 ते 5 कोटी रुपयांचो वेवसाय जाता. खाजे स्टॉल नासतना इतली व्हडली जात्रा जातली अशें राजाराम चर्णेकर हांणी सांगलें. कमीत कमी 4-5 कोटी तरी आसतले सगळे मेळून 2-2.5 कोटी 3 अशें. कितले खाजेकार साधारण येतात? साधारण 50 ते 60 खाजेकार असतात. आणि आता दुसरी गजाल आता प्रशासनान जो निर्णय घेतला पळय त्या हिशोबान त्यांच्यानी आता आमी म्हणटा 50-60 दुकानां वर्षीक आसताली ती आता जर 5ाचेर हाडली किंवा 5-6-7 दुकानां दिली जाल्यार उरलेल्या दुकानाची भरपाई कशी जातली? ते डिफरंट कॅटर लोक आसा पळय 2 लोक आसा पळय तो तितलोच उरतलो, गिरायक तितलेच आसतले, पण ते 5-6 सो शक्य जाता फुडें थंय सुद्दां अशी जुन्नी जावपाची शक्यता आसा. हॉटेल्स आसा आमी आयकलां की तेंच्यांनी हॉटेल्स बसपाक खुर्च्यो बिर्च्यो घालून दिवचे ना, डायरेक्ट टेक अवे किंवा थंयसरूच घेवपाचें अशें म्हणून. पूण थंय सुद्दां अशेंच जातलें कशें मागीर दुबाव फुडें. सो तेजेर परत एकदा प्रशासनान विचार करचो अशें आमी म्हणूंक शकता. आता तुमी सीएमाक मेळ्ळे तुमचें डेलिगेशन घेवन, हेच डेलिगेशन घेवन तुमी कलेक्टर केन्ना मिटींग केला हेच विशय घेवन? ना, सीएम सरान आमकां डायरेक्ट रिक्वेस्ट करूंक शकता की हेजेर परत एकदा विचार करचो तुमी आनी आमकां खाजेकारांक एक तुमी क्रायटेरिया घालची की आमकां 1-3 मिटर सोडून फाटीं रावा
म्हणजे लोकांक घोळपाक तितलो चान्स मेळो न्ही अशें कितें तरी क्रायटेरिया घालून जर तुमी आमकां एलाव करीत जाल्यार आमी चड उपकार जातले म्हणून येता आमी. सो हांव CM सरा कडेन तशेंच आमचे कलेक्टर जावं बाकीचे आमचे देवस्थान कमिटी आसा तेंच्यांनी आमचोय मातसो विचार करचो. जशें चणेकार बाबान सांगलां पळय तशें हो जो ही जी जात्रा किंवा हो जो धंदो आसा पळय हो सिजनल आमचो. हो 3 किंवा 4 म्हयन्या खातीर धंदो. 4 म्हयन्या उपरांत आमकां मागीर बसून रावचें पडटा. पावसान आमकां आनी कांयच काम आसना आनी तितून आमचे थोडेशे खाजेकार चडशे खाजेकार आसा पळय ते इंडिविज्युअल म्हणून हांव एकटोच ह्या धंद्यान हांव एकटोच आनी म्हाजी आख्खी फॅमिली तेजेरूच डिपेंड. तशें दुसरो आसा आमचो गजे आसा जावं आनी कोण आसा हे चडशे आसा पळय ते तशें आसा की एकटो मनीस तोच धंदो करून आपल्या फॅमिलीक पोसता. सो रिक्वेस्ट करता हांव सगळ्यांच्या वतीन की सरकारान परत एकदा विचार करचो, प्रशासनान परत एकदा विचार करचो हेजेर. देवस्थान कमिटीनी आमचे हे उतर आसा ते मातशें उखलून धरचे आनी आमकां हेल्प करचें की क्रायटेरिया कितें तरी घालून दिवन आमकां स्टॉलां इरेक्ट करून दिवची. सेक्रेटरी असोसिएशनाचो तेन्ना आतां आमच्या अध्यक्षान उलयले त्या प्रमाणे म्हाजें मत आसा की गव्हर्मेंटीन कांय तरी एक उपाय योजना काडची आनी खाजेकारांक बरें एक मुगार असो दिवचो आनी ही जी जात्रा आसा लयराची ती बरे भशेन करून घेवची अशें म्हाजें म्हणणें. कानोळे पे पार्किंग निविदा प्रक्रियेक थळाव्या लोकांनी हरकत घेतल्या आणि आता हो वाद न्यायालयात पावला. निविदा प्रक्रियेत 2 वर्सांचो अनुभव सक्तीचे अटीचेर थळाव्या लोकांनी प्रश्नचिन्ह उबें केला. ही अट अन्यायकारक आसा असो आरोप करून जायत्या लोकांक संद मेळची ना अशें थंयचे लोक सांगतात. आमची आयज ड्रॉ आसली बरे भाशेन जाली ती पूण एक मात तेंचे फॉल्स गेले की तेणी एक्सपिरियन्स मागले आमचे जी 2 वर्सां आहा पळय तांकां एलिजिबल ह्या हितून एक्सपिरियन्स पडलें जाय. पयशे घेवंक एक्सपिरियन्स जाय पोस्टे जे गाडयेचे पार्किंग करपाक हांगा शिकलेल्या भुरग्यांक हे एक्सपिरियन्स आसून सिरीस मेळना. तर हे आतां आमकां एक्सपिरियन्स दितात आनी आमकां 2 वर्सां एक्सपिरियन्स ना म्हणून तेणे आमकां भायर उडयले, डिस्क्वॉलिफाय केले. तर हांवें ताका विचारलें जरी तर आमकां डिस्क्वॉलिफाय आमकां एलावड नासले घालूंक जाल्यार आमकां रेसीट कित्याक काडले, आमकां फॉर्मां कित्याक दिली. तेन्ना सांगूंक जाय आमकां बाबा तुमी एलिजिबल ना, तुमकां एप्लाय करूंक मेळना, आमी उगी बसून वयपाचें. पूण आतां आमचे पयशे गेल्ले, रेसीट काडलो आनी आतां सांगता आमकां आमी डिस्क्वॉलिफाय जाल्या म्हणून कित्याक आमचेशीन एक्सपिरियन्स ना म्हणून. तर हांवें आमच्या सर मिटिंगेनूच क्वेश्चन केलें. सो ते सांगता हांवें पर्पसली केला म्हणून. आमी पर्पसली कित्याक करतले, आमचे पयशे वचता, आमी पयशे करूंक येयले हांगा, पयशे दिवपाक येवंक ना. आनी हांव आतां एक्झिस्टींग टेंडर, म्हाजो एक्झिस्टींग टेंडर आहा सिकेरी मिलार, तर म्हाजे एक्सपिरियन्स ऑलरेडी चालू आहा. तर हेज्या फुडें कितें करूंक जाय तें हांवें विचारलें तांकां, कसलें एक्सपिरियन्स घेवपाचें. फुडलो आसा नेक्स्ट टायम येता हांव एक्सपिरियन्स घेवन. तर हेज्या फुडें आनी कोणी जावं तुमी चान्स दिना जाल्यार एक्सपिरियन्स कशें मेळटले. चान्स दिलो म्हणून एक्सपिरियन्स मेळटलो न्हू. तुमी पयलेच भायर उडयता जाल्यार एक्सपिरियन्स खंयचे मेळटले. हय ना, हेज्या पयलें नासलें, हें आतांच हे फरक केला. लास्ट टायम एज अ फ्रेशर आहलो. आयची जी आमकां कळ्ळें येयला की हे कार पार्किंग जे एलोकेट जाला बेकायदेशीर केला तेंच्यांनी सगळे क्लॉज स्टेपाक घालून. आतां हे बाबतीन आमी ऑलरेडी हायकोर्टान ऑनरेबल हायकोर्टान ऑलरेडी केस दाखल केलेली आहा आनी आमकां 14 तारखेर हियरींग दिलेलें आहा आनी आमचो रिकॉर्ड 100% आमी केस जिखतले म्हणून. आनी ह्या भाशेन म्हणटात आमकां फूल एक्सपिरियन्स आहा लिगल. आतां हे बाबतीन आमी फूल लिगल एसिस्ट करपाक ह्या टेंडराक जे जितले कोणाची बिडिंगां भायर मारलेली आहा त्यावर आमी लिगल एसिस्ट करतले हांकां आनी कायद्यार कितें बसता ते करतले आनी आमकां पुराय विश्वास आहा ऑनरेबल हायकोर्टाचेर आमकां न्याय दितले म्हणून. हे बाबतीन म्हजें नांव वामन शिरोडकर. हे फावटी आमचे पार्किंगेचे टेंडर आसले पळय आनी हांव फर्स्ट टायम बिडर न्यू म्हणजे तेंच्यांनी आतां रुल्स एंड रेग्युलेशन अशें काडला की कोणाक पळय 2 वर्सांचो एक्सपिरियन्स आहा न्हू तोच एलिजिबल आहा म्हणून. आतां आमी एप्लाय केल्ले न्हू आतां आमी भितर गेले पळय विचारले तो म्हणटा तुमी एलिजिबल ना, तो म्हणटा क्लॉज काडला. हांवें ताका विचारलें कितें बाबा न्यू मनशान एप्लाय करपाचें ना. आतां जर 3 जाणांक जर एक्सपिरियन्स आहा न्हू म्हणजे न्यू मनीस हितून भितर सरपाचो ना. एट दी एंड कितें आतां वर्सान वर्स जर हे काडीत न्हू तांकांच लागतले न्हू. म्हणजे न्यू मनशाक हांगा एलिजिबिलिटी ना. मजगती ही अट पंचायतीच्या ठरावांतल्यान मान्य जाल्या आणि आता ती बदलप शक्य ना असे सरपंच ब्लेस फर्नांडिसान स्पष्ट केले.
या प्रकरणाक लागून कांदोळेच्यांनी न्यायालयात आव्हान दिला. Today's tender which took place, it was decided by the Panchayat body in the, I think in March the meeting was taken, and it was decided, these rules were put by the Panchayat body because there was a lot of complaints which came to the Panchayat as well as to the police. So we wanted to streamline it. So we are trying this way. If it doesn't work, then the next Panchayat body can cancel it and change the as per they want. So now the present Panchayat body has gone with this rule. सो दुसरो क्वेश्चन आसलो की हांगा तर म्हणजे फर्स्ट टाइम खंय तरी एक्सपिरियन्स सर्टिफिकेट म्हणजे एक्सपिरियन्स जाय पडयल्लो जाय असो म्हणटाले. सो हाचेर कशें Experience is, that is the reason we are taking, the Panchayat body decided to go with experienced people to see how it works out. If it doesn't work out properly, we'll change this thing in the next tender. गेले 49 दीस मीरा भागात प्रकल्प रद्द करचो म्हणून आंदोलन केल्ले. हाचेर गांवांतल्या सगळ्या लोकांनी एकठांय येवन ह्या लढ्याक तेंको दिलो. मीराबागच्या आंदोलनकर्त्यांनी आपले शौर्य दाखोवन सरकाराक हो प्रकल्प रद्द करपाक लायल्या बद्दल विजय सरदेसायान परबी भेटयली. मीराबागच्या लोकांनी एकठांय येवन आपली एकजुटची ताकद कितें आसता तें दाखोवन दिलें. डेव्हलपमेंटाच्या नांवान सरकार कितें करपाक लागला, आंदोळ जाला, ह्या सरकाराक जागोवपाक कितें तरी करचें पडटा हें आमचो इतिहास दाखयता. तेन्ना केला आतां करचें पडटलें आनी ताचो इफेक्ट आनी रिजल्ट मेळ्ळा अशें विजय सरदेसायान मिडियाक सांगलें. मीराबागच्या लोकांनी 49 दीस आपले म्हळ्यार चिकाटी दाखोवन गोंयाक दाखोवन दिला की कसलेंच फिक्स जायनासतना एक स्थानीक समाज एकवटान बायलां भुरगीं आनी हिंदू समाज एक जस्ट कॉजा खातीर म्हणजे खरें बरी क्रांती करूंक शकता. तांणी एसेंब्लीन जो आवाज केलो जाचे खातीर व्हडलो इश्यू जालो, तो इश्यू जो जालो तो एक क्रांतिकारीच आशिल्लो की जेन्ना सरकार आंदोळ जाता, भेड्डो जाता, तेन्ना एक भेड्डे सरकाराक जागोवपाक कितें तरी करचें पडटा. हें आमचो इतिहासूय दाखयता की तेन्नाय केलां, आतांय करचें पडटा आनी इफेक्ट आनी रिजल्ट मेळटा. आनी आज जो रिजल्ट तांकां मेळ्ळा हो म्हाका दिसता तांचे पोटांतल्यान जी पोटतिडक आसता तातूंत क्रांतिकारी जोश जो आहा ताका एक ट्रिब्यूट, ताची एक तांकां पावती मेळिल्ली आहा. ताचे खातीर हांव त्या लोकांक चड करून तांच्या बायलांक, तांच्या भुरग्यांक आनी सगळे ज्यांनी फुडाकार घेतलो तांकां हांव परबी दितां आनी मागतां की गोंयकारपण राखपा खातीर असोच सगळ्या वाठारांनी गोंयांत हो जोश दाखोवचो आनी ही चिकाटी दाखोवची. अशें जर केलें जाल्यार आमी गोंय फुडले पिळगे खातीर राखूंक शकतले. सांगे नगरपालिकेचे सार्वत्रिक बसकेत ताण भरीत वातावरण निर्माण झाले. जॅक सिक्वेराचे प्रतिमेक लागून मेशू डिकोस्टा आणि आमदार सुभाष फळदेसाय हांच्या मदीं खर वाद जालो. मजगतीं हे घडणुकेक लागून थळाव्या राजकारणात परतून एक फावट उष्ण वातावरण दिसपाक लागला. ह्या बसकेत जॅक सिक्वेराच्या फोटो संबंधी एक मुद्दो मांडलो. मुद्दो आशिल्लो गोवा वॉन्ट बिकम बॅकयार्ड ऑफ महाराष्ट्रा हे त्या फोटो कुशीक बरयल्लें. हाका लागून दोन्ही वटांनी उतरांचो आदान प्रदान जालो आणि कांय काळ बसकेत गोंधळ निर्माण जालो. ह्या वादाक लागून पालिका मंडळाची कारवाई थांबली. हाजीर आशिल्ल्या वांगड्यांनी परिस्थिती शांत करपाचो यत्न केलो. ऐकात. आयज सांगे नगरपालिकेची मिटींग आशिल्ली, कौन्सिलाची ऑर्डिनरी मिटींग, आनी त्या ऑर्डिनरी मिटींगेक इन्वायटी म्हणून म्हाका आपयल्लो. आय वॉज ऑल्सो देर इन द मिटींग. एक डिस्टर्बिंग फॅक्ट वॉज दॅट वन ऑफ द काउन्सिलर हॅज ब्रॉट म्हणजे आमचे जॅक सिक्वेराचो पोर्ट्रेट हाडलो आनी ताजेर एक 2 पानां गोंयचो मॅप आनी ताजेर गोवा वोंट बिकम बॅकयार्ड ऑफ महाराष्ट्रा ही मेसेज आशिल्ली. सो इट वॉज एप्रूव्ड इन दी तांच्या मिटिंगेन पयलीं जाल्ली की आमी आमचे जे युगपुरुश आसा, जे आमच्या तांचें योगदान ह्या आमच्या गोंयचे खातीर आसा, जावं मागीर शिवाजी महाराजी आसतलो किंवा जॅक सिक्वेरा आसतलो, हें सगळें एप्रूव्ह जाल्लें. बट मिडल ऑफ इट एक पोर्ट्रेट येता आनी हांगा लागता आनी ते कोणाकच खंयच्याच काउन्सिलराक काही खबर ना, कांय ना. आनी अशा जाग्याचेर लागता की ज्या जाग्याचेर भितर सरता
त्या पोर्ट्रेटाचो कोणाक विशय ना, कारण जॅक सिकेरा, इराज्मो सिकेरा हांचें योगदान आमच्या गोंयच्या घडवणुके भितर आसा, हें सगळें आमचे गोंयकार मान्य करतात. पण द टॅक्स ऑन इट ते इट इज डज नॉट सूट. गोवा वोंट बिकम बॅकयार्ड ऑफ महाराष्ट्र. आमी जेन्ना गोंय इतकी प्रगती करता ते महाराष्ट्राच्या अशे डिग्रेडिंग आनी शेमफूल एक्ट शूड नॉट बी डन. दीस वॉज माय एक्ट. ताजे वयल्यान खूब हें जालो की तो हें जाला तो तें जाला, हांव म्हाका जाय ती लायतलो, अशा पद्दतीचें जावपाक जायना. हांव रिक्वेस्ट करतालो की आमी जर पोर्ट्रेट करपाचो निर्णय घेतलो आसा 4 आमच्या स्वातंत्र्य सैनिकाचो जावं बाकीचे, तांकां इक्वल स्पेसिंग करून आमकां एक्टान भितर आसा ती सायज घेवन ती परत एक फावट एप्रूव जावपाक जाय ती पेंटिंग्स, आनी ताजे नंतर तो घालपाचो. विशय इतकोच आशिल्लो, पूण ताजेर खूब मोठो हंगामा जालो आनी तातूंतल्यान हें सगळें जाल्लें आसा. म्हज्या भितर आनी सांगेचे आमदार सुभाष फळदेसाय भितर वाद जालो, आनी वाद जावपाचें कारण एकूच आहा, डॉक्टर जॅक सिकेर. हो दोतोर जॅक सिकेर म्हणटा ताणें गोंय राखलें, आनी ह्या मनशाक लागून आमी आमदार आनी तोय आमदार आनी आमी कावन्सिलर जावपाक पावले. आयज गोंयांत सरकार जावपाक पावले. ह्या मनशान जे राखलेले ताजे बरोबर जायते लोक आशिल्ले, पूण ताणें एक लिडरशीप घेतली. आयज ताजो पोर्ट्रेट हिंगा कित्याक आनी येदो व्हडलो कित्याक हें ताणें विचारलें. ताजे झगडी ताणें मारली म्हणटा ती हाजेर जे गोवा वॉन्ट टू बिकम अ बॅकयार्ड ऑफ महाराष्ट्र. हें हांवें घालूंक ना. जे 1950 to 1989 हाचे भितर हे ऑलरेडी ताजो एक पोस्टर आहा, त्या पोस्टराचेर ते आहा ओल्ड हिस्ट्री बुकांनी, हें ताणें वाचचें, हें हांवें घातलें ना. हांव इतलें सांगता की आमी केन्नाच दुसऱ्या गोश्टीक अपोज केलो ना, ओके. पूण आयज डॉक्टर जॅक सिकेराचे पुतळ्याक हेका पोर्ट्रेटाक कित्याक अपोज? आमी शांत लोक सांगेकार, आमी थंड रावता. पूण ह्याची जी दादागिरी हो जेन्ना जेन्ना म्युन्सिपालिटीन येयला तेन्ना तेन्ना आनी झगड्यो केल्या आनी किट लावन गेला. आतांच न्हू, ताणें गेले फावटी शिवाजीचो इशू जालो, होच मनीस म्युन्सिपालिटीन आहलो. आयज डॉक्टर जॅक सिकेराचो इशू जालो, होच मनीस म्युन्सिपालिटीन आहा. हें म्हाका बरें दिसना. हांव सांगेच्या लोकांक एकूच सांगता, सुभाषाक तो कितें करता तो पळया, लोकांच्या बापायचेर वयता. आरे तूं आमदार, म्हजो बापूय आनी तुजो बापूय पॉलिटिक्सान ना, आमी पॉलिटिक्सान, बापायक बी कित्याक पॉलिटिक्सान हाडप? सो हें म्हाका कोताक येना. आनी हांवें एकूच सांगलां, हो पोर्ट्रेट असोच उरतलो. डॉक्टर जॅक सिकेरा म्हणटा तो आमचो प्रायड. ताणें गोंय सांबाळ्ळां, गोंय राखलां, आनी जो मनीस त्या पोर्ट्रेटाक हात लायता त्या मनशाक आमी पळोवन घेतले. कित्याक कितें जालें, खंयच्या टॉपिकार डिस्कशन जालें? मिटिंगे म्हणल्यार चडशे आमचे ऑर्डिनरी पॉयंट आशिल्ले जे टॅक्निकलाचेच आशिल्ले, भायले चड पॉयंट नाशिल्ले. आनी लास्ट मिटिंगेक जे आमचे ऑर्डिनरी कन्फर्मेशन आसता ते आमचे नेक्स्ट मिटिंगेक काडटा ऑर्डिनरी. थोडी कन्फर्मेशन आशिल्ली. त्यातून एक इशू आशिल्लो की लास्ट टायम आमी अर्चना आसतना रेजोल्युशन घेतलें की 4य पोर्ट्रेट लावपाचे म्हणून ते फाटी मेशून एक काडले आनी ते पोर्ट्रेट व्हडली लायली ताणें. तेणी सीओक बी इन्फॉर्म केला, म्हाका इन्फॉर्म केला. ते एक दिसांनी अशें विचारलें, आनी मेशू ती कोणी लायलें, तो तापलो म्हाज्या आंगार येयलो, ते सोडून दी म्हणलें. म्हणून हांवें तो आयज सगळी कावन्सिलर म्हाका विचारपाक लागली तो पोर्ट्रेट कसलो, आनी म्हाकाच खबर ना कसलो तो. म्हणून आयज हांवें तो टॉपीक येवो बीन काडलो. तेन्ना हांवें म्हणलें पळय मेशू तूं लायता जाल्यार 4य पोर्ट्रेट लाय, एकूच पोर्ट्रेट लावनाका, एज पर द रेजोल्युशन 4य पोर्ट्रेट लावपाचें हें आसा म्हणून. शाबू देसाय, जॅक सिकेर, शिवाजी आनी बिरसा मुंडा 4 हें पोर्ट्रेट लावपाचें हें आशिल्लें. मागीर तो म्हणलें तूं येदो व्हडलो लावनाका, एक म्हणल्यार तूं म्हणलें कोणाक सांगलें ना, म्हाजें सोडून दी, एटलिस्ट तूं सीओक तरी सांगूंक जाय आशिल्लें त्या पोर्ट्रेटा खातीर. आनी ताजेर कितें दिसता वर्डिंग्स बरयल्ले आसा, पयलीं स्लोगन्स ते कवर आसा, कांय कळनाशिल्लें तें. ताका म्हणलें तुका जर इंट्रस्ट आहा तूं 4य लाय, नाजाल्यार म्हणलें ते 4 तूं हाडून लाय, ते बील हाडून म्युन्सिपालिटीक दी, तेजेर आमी हें करचें. तूं एकलें अशें पर्सनल तूं एकलें लावनाका. ते डिसिजन जालां की तो पोर्ट्रेटाचें तो बील दितलो आनी मागीर ते बाकीचे 3 पोर्ट्रेट आसतना आपूण हें करता. परवरी प्राथमिक भलायकी केंद्रात चेकडबाय ह्या भलायकी शिबिराचे उक्तावण पर्यटन मंत्री आणि परवरीचो आमदार रोहन खंवटे यांच्या हस्ते जाले. ह्या वेळार जिल्हा परिषद वांगडी संदीप साळगांवकार, अमित अस्नोडकार तशेंच सरपंच श्रीमती सोनिया पेडणेकर, श्री स्वप्नील चोडणकर आणि सुकूर साल्वदार दी मुंडो आणि पेन द फ्रांसातले पंचायत वांगडी हजर आशिल्ले. ह्या भलायकी शिबिरा वरवीं थळाव्या नागरिकांक फुकट भलायकी तपासणी आणि वैजकी सल्लो दितात. नागरिकांचे भलायकेची जतनाय घेवपा खातीर अशा कार्यावळीक व्हड म्हत्व आसा. ह्या उपक्रमाक लागून वाठारांतल्या नागरिकांक व्हड सुटका मेळटली आनी भलायकी सेवांचो चड फायदो घेवपाचें आव्हानूय रोहन खंवटे हांणी केलें. आरोग्य हे प्रथम हे आमकां थोडे थोडे जातकर कळटा की आरोग्य असलें सगळें जाता म्हणून. आनी ताच्या खातीर आमी एकदां 20, 25, 30 वर्सां जालीं
खास करून महिला लग्न झाली की ती आपले आरोग्य विसरून सगळ्या बाकीच्यांचे पळोवंक लागतात. वारंवार लास्ट 10-15-20 वर्सां आम्ही कॅम्प पर्वरी मतदारसंघात मॅमोग्राफी जावं, ब्रेस्ट कॅन्सर अवेअरनेस जावं, ताजे स्क्रीनिंग जावं, पॅप्समियर जावं, सर्वायकल कॅन्सर जावं, डेंटल जनरल कॅम्प्स, आय कॅम्प्स असे वेगळे वेगळे कॅम्प्स करून आमच्या पर्वरकारांक कशें हेल्दी दवरप ह्या विचारधारान आमी काम चालू दवरिल्लें आसा. ह्या वर्सा 8 मार्च धरून मुख्यमंत्र्यान विचारान घेवन आमचे हेल्थ मिनिस्टराक घेवन वुमेन्स डेच्या निमित्तान सगळ्या कडेन चॅक दोतोर, चॅक विथ डॉक्टर, चॅक बाय डॉक्टर हे येवजण काडली. ह्या येवजणेंतल्यान 18 वर्सां आनी वयले वर्साचे चली जाणे स्वता आपले आरोग्य चॅक करपाक सोदता पूण काही कारणां खातीर चॅक करूंक पावना. एक पॅकेज समज आमी व्हडल्या हॉस्पिटलांत गेले जाल्यार 5400ची आसा, जाल्यार विजन हॉस्पिटलांत ती स्पेशल पॅकेज 1400ची केल्या. तीच हांगा हेल्थ सेंटरांनी मुफ्त सुविधा दवरिल्ली आसा. तातूंत ब्रेस्ट स्क्रीनिंग, सर्वायकल कॅन्सरा खातीर स्क्रीनिंग, बाकीचे पूर्ण बॉडी हेल्थ चेकअप महिलाची जातली मुफ्त हेल्थ सेंटरान. ह्या विका भितर 3 पंचायतीच्या सब सेंटरांनी पेंदिफ्रांक, साल्वादोर दिमून आणि सुकूर 3 कडेन आमी एट अ प्रिस्क्रायब डेट एंड टायम हे कॅम्प थंय करतले. जनरल आमचे दादले मनशांक कॅम्प चालू आसाच. हे खास करून महिलां खातीर काडिल्ले कॅम्प, तातूंतल्यान ती स्वता येवन आपले आरोग्य चेक केले जाल्यार एकदा प्रिव्हेंटीव मेजर्स म्हणजे जावच्या पयलीं कितें आनी समज जाला जाल्यार फुडले अवेअरनेस घेवन फुडलो ट्रिटमेंट हे कळप इम्पॉर्टंट. कित्याक नाजाल्यार एकदा खूब लेट जाल्लो आसता आनी लेट जातकीर कांय करूंक मेळना. आनी ताज्या खातीर आज समज आमी काळजी घेतली जाल्यार स्वताच्या आरोग्याची महिलांनी काळजी घेतली जाल्यार एक ल्हानसो इनिशिएटीव गोवा सरकारान अंडर डॉक्टर प्रमोद सावंत घेतिल्लो आसा. सगळ्या महिलांनी तुमकां आव्हान करता, सगळ्या महिलांनी गांवांतली आसूं वयल्या वाठाराची आसूं ताजो मॅक्झिमम फायदो घेवचो. अपॉइंटमेंट शेड्यूल बाकीचे कितें आसा ते दोतोर आपले टिमीक घेवन 3 पंचायत तर्फे कॉर्डिनेट करून पंचायत तर्फे पेंदिफ्रांक, साल्वादोर, सुकूर तांच्याकडे लोकांकडे पावपाचो प्रयत्न करतलो. ऑटोमोबाईल क्षेत्रात गोंयांत व्हडली उदरगत. स्टेलांटीस इंडियन काकुलो गटाच्या सहकार्यान नवे स्टेलांटीस ब्रँड हाऊस सुरू केला. हे अत्याधुनिक 3S सुविधांचे उक्तावण गोयचे मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत हांणी केले. ह्या वेळार मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत हांणी काकुलो गटाच्या 100 वर्साच्या प्रवासाची तोखणाय करून गोंयांतल्या ऑटोमोबाईल क्षेत्रात तांणी केल्ल्या योगदानाचो उल्लेख केलो. सगळ्यात पयल्यात पयली काकुलो फॅमिली हांकां खूब खूब कॉंग्रॅच्युलेट करता. लास्ट मोर दॅन फॉर द 4 जनरेशन 100 years दे आर इन द ऑटोमोबायल्स. आमी म्हणटा तशे इंटरनॅशनल व्हेकल्स गोंयांत हाडपाचें पयलें काम जर कोणी केलें आसत जाल्यार तें काकुलो फॅमिलीन केलें. ताच्या खातीर नेटात ताळयो वाजयतात. लास्ट 4 जनरेशन्स बिझनेसान आसतना जे काकुलो मॉल हो तांचो ब्रँड आसा. आमी जेन्ना म्हणटा मॉल सिस्टम तेन्ना पुराय भारत देशात जगात सुरवात जाली. पयलो मॉल काकुलो मॉल ब्रँड हो गोंयांत तांच्यांनी सुरू केलो आनी विच इज इंटरनॅशनल आनी ब्रँडेड प्रॉडक्ट हे तांच्या मॉलात मेळपाक लागले. ताज्या खातीरूय तांकां खूब खूब कॉंग्रॅच्युलेशन्स. बिझनेस ऍक्टिव्हिटी म्हणल्यार आतांच मनोज बाबान सांगल्या प्रमाणे मोर दॅन 500 पीपल्स आर वर्किंग विथ देम. गोंयांत अशा पद्दतीन काकुलो फॅमिली सिन्स फ्रॉम द बिगिनिंग डिफरंट ऑपॉर्च्युनिटीज गोंयकारां खातीर सातत्यान तेंच्यांनी अवेलेबल करून दिल्या. इन फ्युचर अशाच पद्दतीच्यो इन ऑटोमोबाईल सेक्टर, इन द सर्व्हिस सेक्टर्स आनी इन द मॉल आनी बाकीच्या सगळ्या सेक्टरांत तेंच्यांनी ऑपॉर्च्युनिटीज गोंयकारांक मेळोवन दिवच्यो. गोंय सरकार सातत्यान अशा पद्दतीन बिझनेस प्रमोट करपा खातीर येस कनेक्टिविटी आसतली किंवा इज ऑफ डुईंग द बिझनेस आसतली ह्या पद्दतीचे वेगवेगळ्यो गजाली सातत्यान आमी करीत आसा. आज म्हाका खूब खोस भोगता की अशा पद्दतीचो इंटरनॅशनल ब्रँड्स तांच्यांनी हांगासर अवेलेबल करून दिलो. गोंयांत डे बाय डे आमी पळयता की लोकांची कॅपेसिटी, पेईंग कॅपेसिटी किंवा विकत घेवपाची कॅपेसिटी वाडत आसा. इट इज बरी गजाल. त्या खातीर अशा पद्दतीच्यो आमी मार्केट गोंयांत डेव्हलप जायत आसा. इन फ्युचर ऑल्सो म्हाका दिसता अशा पद्दतीचे न्यू ऑटोमोबाईल सेक्टरान आनीकूय बी ब्रँड नवी येवपाची गरज आसा जेणे करून गोंयांतले मार्केट्स आनी मोठ्या प्रमाणात वाडटले. हांव परत एकदा काकुलो फॅमिली कॉंग्रॅच्युलेट करता. खासा करून मनोज बाब काकुलो
कारण आयचे फंक्शन म्हाका कशेंच चुकोवपाचें नाशिल्लें. हाज्या पयलीं एक दोन फंक्शन बरी प्रमाण चुकलेली, त्या खातीर मुद्दामून आयचे फंक्शन्स हांव न चुकल्या फंक्शनार आयलो. पण खरोखरच मना पासून हांव मनोजराव काकोडकरांचें खूब खूब अभिनंदन करता. आणि इन फ्युचर वॉट एवर द सपोर्ट रिक्वायर्ड फ्रॉम द गव्हर्नमेंट आय एम विथ यू हें सांगता. गोंय नेटान विकसीत जावपी बाजारपेठ आनी गिरायकांच्या गरजे प्रमाण सेवा दिवपाक कंपनी कटिबद्ध आसा. तशेंच भुरग्यांक सेफ्टी ट्रेनिंग दितले अशें शैलेश हाजेलान सांगलें. So in India, what we started a CSR campaign with one of our partner, where we are teaching the kids and the school and college student about road safety. And soon you will see a documentary which is going to come, which explain how and our partner are engaging on the road safety, because we feel that the safety value has to be given to children so that they learn and they become the good driver, good ambassador, and take care of all the safety things which is required on the road, not only for themselves but for their family, for their friends, for their peers. ह्या भागीदारांतल्यान गोंयांत संवसारीक दर्जाची सेवा आनी अनुभव दिवपाचो आत्मविश्वास आनी नव्या ब्रँड हावसांतल्यान उत्तर आनी दक्षिण गोंयांतल्या गिरायकांक आधुनीक SUV आनी कुटुंबीक वाहनाचो बरो पर्याय मेळटलो अशें मनोज काकुलो हांणी सांगलें. That we are getting associated with brands like Citroen and Jeep. गोंयकारांक खबर आसा पयलीं पोर्तुगीज तेंपार लोकांनी Citroen ब्रँड चलयल्ल्यो गाडयो. After that it was not available over here. And we are very proud that this world famous French brand is coming back to India. And we are feeling very proud that we are getting it to Goa. Best part is they are there in the small segment. म्हणजे 5 लाख पासून गाडी चालू जाता, which is available for Goans. So we are looking at big numbers with the support of all Goans. This is as far as Citroen is concerned. As far as Jeep is concerned, all of you know it's a world famous originally American brand. There is culture of Jeep. Jeep चलयता they always like Jeep because for off-roading or driving within the city, there is no better SUV than Jeep. And we are very proud that we are getting Jeep in Goa again. It has been there for a while, but we are getting it with big vigor, with a full-fledged service center and a setup to service and attend to all the cars. And we are very, very happy that we are getting these two brands to Goa and look forward to support from Goans. Thank you. सर्व्हिस सेंटर हांगा लागीं हांगाच आसा, हांगा वेर्णा आमचे शोरूम आसा आनी फाटल्यानूच हांगा ह्या कॅम्पसान आमचे सर्व्हिस सेंटर आसा. वी आर फुल फ्लॅज सर्व्हिस सेंटर विथ बॉडी शॉप, प्रिव्हेंटिव्ह मेंटेनन्स, रिपेअर्स, एनी टायप ऑफ थिंग्स. अँड टू ॲड टू दॅट आनी एक गोष्ट आसा की वी ऑल्सो हॅव अ EV. Citroen has a EV which is also going to be available and more products will come sooner than later. 28 मार्च 2026 दिसा मणिपाल हॉस्पिटलान गोंयांत आपतकालीन हृदय आनी फुफ्फुसाच्या काळजात एक म्हत्वाचें पावल दवरलें. हॉस्पिटलान आपलो पल्मोनरी एम्बोलिझम रिस्पॉन्स टीम PRT औपचारीकपणान सुरू केलो आनी नामनेच्या वैजकी फुडाऱ्यांनी विधीपूर्वक उक्तावण केलें. PRT मॉडेल रेडिओलॉजी, फुफ्फुसाची वैजकी, गंभीर काळजी, आपतकालीन वैजकी, हृदयविकार, शस्त्रक्रिया आनी रक्तविज्ञानांतल्यान तंत्रांक एकठांय हाडप. उच्च धोक्याच्या आणीबाणीच्या वेळार जंय दर एक मिनीट मोजता थंय रियल टायम समन्वयात्मक निर्णय घेवपाची खात्री करता. ह्या कार्यावळीचें एक मुखेल खाशेलेपण म्हळ्यार प्रगत AI सक्षम थ्रोम्बेक्टोमी प्रणालीचें एकीकरण, मेनोब्रा लायटनिंग फ्लॅश आनी लायटनिंग बोल्ट जे अचूक, बेगीन आनी उण्यांत उणें आक्रमक गोटे काडपाक सक्षम करता, जाका लागून गंभीर दुयेती खातीर परिणामांत म्हत्वाची सुदारणा जाता. फर्स्ट ऑफ ऑल कॉंग्रॅच्युलेशन टू आमचो दोतोर डॉक्टर संभाजी आसा चारुदत्त, हू अंडर हुज गायडन्स आयज आमी एक नवी पल्मनरी रेस्क्यू टीम हांगा मणिपालांत चालू केल्या. आनी आमी एक अशें मशीन आमचे कडेन आहा तातूंत जेन्ना पल्मनरी एम्बोलिझम म्हणजे जेन्ना आमी क्लॉट म्हणटा सो हार्टाचे म्हणजे कुशीक जे लंग्स आसता, लंग्सान क्लॉट केलो जाल्यार एकदम डेडली म्हणजे 25% पेशंट पावत ना हॉस्पिटलांत. सो तातूंत जे पावतात ते आनी तांकां जर इमिजिएटली रिलीफ करूंक मेळटा, तो सक करूंक मेळटा आनी टोटली ताका परमनंट ताका बरें जावंक शकता. इमिजिएटली तो ताजे ICU रिक्वायरमेंट कमी जावन तो बेगीन घरा वचूंक शकता आनी ही कॅन बी फुल्ली फंक्शनल. दॅट इज इम्पॉर्टंट. फाल्यां तूं सगळें जर सकाळीं केलें आनी तूं आपलें काम करूंक शकना जाल्यार कांय फायदो ना. सो ही कॅन बी नॉर्मल.
हे कितें जाता पयलीं चॅस्ट पेन जाता पूण सो आमी एक रूल आउट हार्ट आसा काय ना ते हें सो तुका टीम जाय वीच कॅन लूक इन टू दॅट मॅटर सारकें कित्याक ते दोनूय जाण तशेंच दिसता कित्याक पेन तसोच आसता चॅस्ट पेन जालो खरस मारता हें हार्टाचें आसूं शकता ब्रेनाचें आसूं शकता लंग्साचें आसूं शकता सो अशें जर क्लॉट आसा जाल्यार ते आमचे कडेन आतां तो मशीन आसा त्या मशिनानसून तो फक्त क्लॉट काडून यू कॅन बी टोटली ऑल रायट इन विदीन नो 25-30 मिनटाचें काम फक्त सो इट इज इम्पॉर्टंट दॅट ते डायग्नोज जावपाक जाय जाल्यार ताका जो एमर्जन्सी डॉक्टर आसा एनेस्थेटिस्ट जाय आमची जी ICU टीम आहा ती सारकी जाय आनी कॅथ लॅबाची जी टीम आसता हे सगळी टीम मेळून आमी आतां ती पल्मनरी एम्बोलिझम रिस्पॉन्स टीम म्हणून केल्या सो दॅट आमचे तुमी जर ER पळयलो ERचे कुशीकूच आमचे कडेन CT एन्जिओ करूंक मेळटा MRI थंयच आहा मशीन फर्स्ट फ्लोरार कॅथ लॅब आसा सो कॅथ लॅबान आमचे सगळें ऑलरेडी जे मशीन सगळें आसा सो एवरीथींग कॅन बी डन विदीन अ शॉर्ट पिरियड ऑफ टायम सो दॅट पेशंट्स कॅन बी टोटली सारखे बरे जावंक शकता विदीन म्हणजे आनी परत फंक्शनल जावंक शकता आनी ओवर अ पिरियड ऑफ टायम तांचो खर्च एक्चुअली विल कमी जाता ती कशें आसा न्ही खंय रावतात म्हणजे तुजे जनरल वॉर्डान कितें आसा चार्जीस वयल्या वॉर्डान चार्जीस वील डिपेंड समथींग वील बी देर सी एवरीथींग वेन द न्यू सिस्टम इज देर द कॉस्ट इज देर बट हांगा लायफ इज एट स्टेक वेन द लायफ इज एट स्टेक आय डोंट थिंक वी शूड वरी अबाउट द कॉस्ट एकदा तूं बरो जालो की ओवर अ पिरियड ऑफ 1 year तुजे चार्ज यू विल सेव मनी एक्चुअली देर So today we have launched the PERT program or pulmonary embolism thrombectomy response program, along with the launch of an AI-based device which pulls out clot from the lungs. So we are actually addressing a disease which has very less awareness among the public, and even within the hospital system also there is less preparedness to deal with these conditions as compared to stroke, brain stroke or heart attacks. So clot which develops in the legs of the individual can travel to the lungs and cause sudden death of the individual, or the patient may require a lot of oxygen, lot of life supports, and the patient may remain in the hospital for an extended period of time. So these patients required to be treated or addressed a little more differently than what we have been doing for years prior to today. But today we have the pulmonary embolism rescue therapy team, along with the help of these AI-based devices. The one which we have is called Penumbra. So these devices, along with the team which is equipped to identify, decide a therapy and also intervene, is able to deal with these patients a little more differently than what we are doing before. We are able to relieve their problems within a day or two. The patient is able to get discharged from an ICU setup to a regular based setup and be able to discharge from the hospital within a week's time, where otherwise they would have stayed in the hospital for maybe 15 days to 1 month, and significantly reducing their costs over a period of time. So the technology along with the team is able to help these patients who have clot in their legs traveling to their lungs in much more effective and effective way than what we were doing before. श्री साई सेवाधाम पिळगांव देवस्थानाचो 20वा वर्धापन दीस मनयलो. हो उत्सव 5 दीस चलता. धार्मिक विधी वेगवेगळे कार्यक्रम करतात, तातूंत नाटकां सादर करतात आनी खाशेले रणमाळे हे वैशिश्ट थरले. श्री साई मंदिर हे गोंयांतलें पयलें साई मंदिर, जे 1954 ह्या वर्सा साईच्या प्रतिमेची स्थापना जाली. स्वर्गीय श्री पांडुरंग शिरोडकर हांच्या मार्गदर्शनान ह्या साईच्या भक्तीचो गांवांत प्रसार जालो. शिर्डीत जे उत्सव जाताले ते उत्सव हांगा मनोवपाक लागले, जशे रामनम, दसरो, दिवाळी. त्यानंतर 1975 वर्सा मंदिराची बांदणी जाली. 1976 वर्सा आबा पणशीकर हांणी साईबाबाची समाजा खातीर केल्ल्या चमत्काराचो प्रसार केल्यानंतर बाबा वयली श्रद्धा विश्वास वाडत गेलो. 2007 मुर्ती स्थापना जाली. आज 20वा वर्धापन दीस मनयलो. Shut down.
एकदम स्टायलिश कॅश मारती आम्ही बाबा किती काय करून घ्या अरे तुझा एल्ले तिचा दुकान बंद म्हणून त्या युपी बिहार वाल्यांनी चान्स पडलं मला म्हणजे आता मी तितक्या महिन्याने गावात येलोय लोक तुका रावता म्हणतो आमचं कुणीचं भालो मराय सगळे लोक बघा रावले एक काम कर आता एक साथ द्या आणि लोकांकडे सगळे लोकांकडे अरे आणि खायला वाढायला पाहिजे सगळी जाणार जमा आणि मधल्या वाड्याला दत्त कॅश मारून आता कॅश मारते मला कॅश मारले रे पण ते सारखे मागा सारखे जमान सारखे कुठे सारखे मारा खुर्ची हलवण्यामध्ये खुर्ची काय एक गाडी गाडी करताना करी दडदडीच्या रे बा दडदडीच्या गेला देऊ चल मी किती होता मोहित कसं तर चांगली मी हारे बघूया बघ बघ अरे आम्ही बोलतोय बोलतोय आता बोल रे गाल घरात मी जाऊ का अगो माका बघ आणि ह्याका बघ वो बांगडो बसू कोण मी कसं करताना इसवण कसं असो दिसते कुल्ले पाया कुंभदाशी माझी मटन केलं तर आत्ता मटन खाल्लू मरे कळतच ना सकाळी उठताना नवीच्या जातो सगळी काय करून बसले आणि आजच्यो कोंकणी खबरो हांगा सोंपता. तुमच्यो प्रतिक्रिया आनी सुचोवण्यो ईमेल करात newsprime@gmail.com. व्हॉट्सॲप करात 9637969244 ह्या नंबराचेर. तशेंच फॉलो करात प्रायम टीव्हीची वेबसायट, ट्विटर, फेसबूक, इंस्टाग्राम आनी जिओ टीव्हीचेर. पळयत रावात प्रायम.